गेले 12 वरां बरीच पावस पडलेलो आसा आनी पळयलेल्या तुमी रात दीस पावस पडत आहा आनी आज आनी तशेंच वारें भरपूर सुटलेले आहा। आतां आमी सद्या आसा श्यामाप्रसाद इंडोर स्टेडियम सांताक्रूज हांगासर आनी हांगासर एक जेन्ना अमित शाह आयिल्ले जे केंद्रीय मंत्री हांगासर आनी म्हाजें घर हे टिमाचें हें केल्लें उक्तावण केल्लें आनी तशेंच आमी पळयत जाल्यार हे एक थोडे मॉड्यूल थीम्स केल्ले हांगासर जे एंट्रन्सा कडेन आसले ते तशेंच आशिल्ले हांगासर। आनी आतां जी राती काल वारो बरो मारला आनी तेन्ना पळयलें जाल्यार हे सगळे जो मॉड्यूल आसा श्यामाप्रसाद मुखर्जीचे भायर तो एंट्रन्साक म्हाज्या घराचे एक थीम केल्ले जे मॉड्यूल बांदलेले ते सगळे कोसळून सकयल पडलेले आसा सद्या आनी तेजे सकट हे पळया कशे तरेन डॅमेज जाल्लेले आसा। हे जे कॉन्क्रीट वॉल आसा तेजे वयल्यान जे एंट्रन्स गेट आसा तेचे जे चिरे आसा ते सकयल पडलेले आसा कॉन्क्रीट तेचे ना सिमेंटाचे चिरे हे पळया कशे तरेन पडला सकयल आनी हे आख्खे सकयल पडलेले आसा हिंगा। सो म्हाजें घर मोडलेलें आसा म्हाजें घर ते थीम आशिल्ली ती आतां म्हाजें घर ते थिमाचे ते हे पडलेले आसा सकयल। पोत्री आनी हे लोखणाचे बांदलेले ते व्हडले उबारलेले एक मॉड्यूल हो थीम केल्ले म्हाजें घर अशें आनी पोत्री बित्री सगळी पडला। काल राती कडेन बरोच वारो आनी पावस आशिल्लो। स्टेडियमाचे एंट्रन्सा कडेन हे सगळे मोडलेले आसा। सो हेचेर तुमी अदमास लावूंक शकता कसो तरेन वारो हे केल्लेले आसा। सो सुदैवान हांगा कोण सापडूंक ना कोणाचेर पडोंक ना हे नाजाल्यार खूब माल लागू शकताले तेका। हे पळोवंक शकता हे घराचे पत्री परती जाल्यार म्हाजें घर परतें जालां आनी म्हाजें घर मोडलेलें आसा। जर हेच रस्त्याचेर पडलेले जाल्यार खूब कितें जावंक शकतालें कारण गाडयो वतीत सद्या सगळे जे वाऱ्यान पडलेले आसा आनी डॅमेज म्हटल्यार आमी पळोवंक शकता ते मॉड्यूल कितें बांदलेले म्हाज्या घराचे ते सगळे मोडलेले आसा ते काडूकूच नाशिल्ले तशेंच दवरलेले एक थीम म्हणून। आनी हे जे कंपाउंड वॉल आसा जी एंट्रन्स गेटाची वॉल आसा तेजे हे सगळे सकयल मोडून पडलेले आसा। सद्या हे एक लुकसाण जाल्लेले आसा तेंचे। सो हांगा गाडयो बी पार्क करताले जो सद्या ते गाडयो बी कांय ना म्हणून अशें आमकां सिक्युरिटीन सांगलें। आनी हे पळया वयर पावल्ले आसा। सद्या तरी इतलेच अपडेट आहा। अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7।